प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार, आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवांचो 20वो विस्वोर वोड 19-31 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 20:19-31. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेच सांजे म्हणजे सातोळेच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले असले थंयची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मोदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेया. तुमी मनशांची पालकां बक्षिशात जाल्या. देव ती तांकां बक्षिता आनी तुमी ती बक्षिना जायशात जाल्यार देव तांकां ती बक्षिचो ना. जेजू आनी तोमास. जेजू आयलो तेन्ना आराम उदलो एकलो जवळो म्हणलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. ह्या पासत दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणले, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या आतांचेर हांवें खिळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी खिळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बोवन आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मोदें उबो रावून ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पोळे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं आड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें भावार्थ नासतलो जावं नाका, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय. पळय नासतना भावार्थ दवरतात ती खरेंच सुभागी. ह्या पुस्तकाचो हेतू, जेजून शिसां उजीर केल्ल्यो आनीक जायत्यो खुणां ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक ना. पूण जेजू खरेपणी ख्रिस्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी भावार्थ दवरचे खातीर आनी भावार्थ धरून ताच्या नांवा वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत दोन भाग आसात. आनी पयलो भाग जाल्यार म्हणल्यार जेजू पुनर्जोन जाता. जी आमी खबर कालच्या आयतारा आयकल्या त्या दिसा जेजू पुनर्जोन जालो, त्याच दिसा जेजू आपल्या शिसांक येवन मेळटा आनी तांच्या तांकां सांगता की तो खरेपणी पुनर्जोन जाला. पण त्या दिसा तोमास ना, तोमास तांचे बरोबर ना. कित्याक तोमास आमकां देवाचें उतर सांगता की त्या शिसां बरोबर नासलो. आनी कितें घडटा भाव भयण, जेजू तांकां आपले हात पांय दाखयता. शीस एकदम खुशाल भरीत जातात. पूण तोमास ना म्हणून 7 दिसां उपरांत पोत्तून जेन्ना शीस एका कुडीन बंद आसले कुडीन आहात, जेजू थंयसर हाजीर आसा आनी तेजो तोमास तांचे बरोबर आसा. आनी त्या वेळार
जेजू थंयसर येता आदी थॉमसाक म्हणटा, थॉमस म्हणटा पळय म्हजे हात पळय म्हजे पांय पळय, तुका तुका गरज आसली म्हाका तुजें बोट म्हज्या हाताचेर घालपाक पळोवपाक की खरेपणी हांवूच तो म्हणून, आतां पळय हांवूच तो, हांव पुनर जिवन जाला. आनी त्या वेळार बाब म्हणून थॉमस म्हणटा, म्हज्या देवा म्हज्या सुरवंडारा. आनी भाव भयणीनो जेजू ताका कितें सांगता, जेजू म्हणटा तुवें पडलाय म्हणून आयज तूं सत मानताय, पूण सुभागी जावन आसा जो कोण पडनासतना सत मानता. आयज भाव भयणीनो आमी सगळीं जें शिवर्तमान आयकता हांव, आमी खरेपणी सुभागी केन्ना, जेन्ना आमी ह्या जेजू खरेपणी पुनर्जिवन जाला ताचेर आमी सत मानता. पोवी पुस्तकाचेर आमकां बरोवन दवरलां की 2000 वर्सां पयलीं जेजू ह्या संवसारांत येयलो, तो कुर्सार गेलो, तो आमचे बसत मेलो, ताणें आपलो प्राण सोडलो, 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जिवन जालो, आतां सर्गीच्या बाबाच्या उजव्याक बसला. पूण ताणें आमकां आपलो पोवीत आत्मो दिला, आनी पोवीत आत्म्या उदेशी बाब म्हणून आतां पोवीत आत्मा आमकां देवाचें उतर शिकयता, सोंपेपणी करता, आनी पोवीत आत्म्याच्या आदारान आमच्यान आतां देवाचें उतर सत मानूंक जाता. म्हणटच आयज आमी खरेपणी जेजू पुनर्जिवन जाला, तो खरेपणी एक जिवो देव हें सत मानता जाल्यार हाचो अर्थ की आमी खरेपणी जेजूक सत मानता, तो जिवो आहा म्हणून आमी सत मानता, ताचें उतर आमच्या काळजांत आहा म्हणून आमी सत मानता, आनी आतां आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणून आमी आमचें जिवीत सारता. ना तर भाव भयणीनो आमी खरेपणी आमचे कडेन पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमी उतराचे सत मानिना जाल्यार आमी फकत धर्म करतले हांव, आमी फकत देवस्पण करतले हांव, पूण खरेपणी आमी सत मानचे ना. तर आयज ज्या भाशेन जेजून थॉमसाक सांगलें तुवें सत मानलाय कित्याक तुवें म्हाका पडलाय म्हणून, पूण सुभागी जावन आसा जो लोक म्हाका पळयनासतना ती सत मानतात. आनी आमी खरेपणी सुभागी जाल्यार आयज सावन आमी देवाचें उतर सत मानुया, जेजू जेजूचेर बावार दवरुया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलया, आनी खरेपणी एक भावार्थीचें जिवीत, एक क्रिस्ती जिवीत जिवन आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सुरगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.